उत्पत्ती ग्रंथात हे उजवणे ग्रंथात सोम्याचे सुरवेक कार्य उपरांत चार पावटी हो लोक देवाचे उपरांत ते जाणा देवळा लागलो आनी तुका हांव तुमच्या मुखार येना म्हज्या व्हडल्याक हांव धाडना तो तुमच्या मुखार येतलो ताणें सांगलें पर्याय जर तर सांगलें पर्याय ना तो रावचो ना तुमकां नाश करतलो. त्या देखून देवाची दया सुरवेक देवाची मावळाय ताच्या उतराक आयकला जाल्यार शिक्षा पर्यंत आपल्या लोकांक दिवचें जाल्यार सदांच राखचो हात तसो म्हज्या लोकांक आसचो आमकां दिसून येता. दुसऱ्यान आमकां तोबीतो सगळें फार सुबीत व्हडलो ग्रंथ ह्या तोबीताच्या ग्रंथांत व्हडलो तोबी आनी धाकटो तोबी दोगांयचीं नांव एकच. बापायकी नांव तोबीत पुताकी नांव तोबीत. जाल्यार बापायक व्हडलो तोबीत म्हणजे पुताक आनी धाकटो तोबीत म्हणजे तो समाधींत पुरतलो कित्याक मोणें भायर उडयल्लें तें जुदेवांचें कोणेंच पळोवंक नातलें जाल्यार तो पुरतलें सूर कार्य केल्या उपरांत तो कुड्डो जाता एक मेळें गिरबजीचें ताच्या दोळ्यांक पडप आनी उपरांत ताणें ताच्या पुताक धाडटा आसतना म्हणची एक सोबीत उतरां आसात. बापाय तोबितांनी आपल्या पुताक आपयलो आनी म्हळें म्हज्या पुता पयनाकच आसा सगळें तयार कर तुज्या संबंद्या बराबर बायस सर सर्गीचो देव तुका तुज्या वाटेर राखूं दी आनी तुका सुरक्षीत पाटी हाडूं दी. म्हज्या पुता तुका सुरक्षीत सांबाळू ताचो दूत तुजे सांगाता आसा तो पैन करूं. जाल्यार आवयचें काळीज विंगडच पुताक धाडटा आसतना बापूय कुरडो आवय रडटा दुकां गळयता आनी बापायले म्हणटा कित्याक धाडटा ताका आमकां आसलें पुरो आमकां आसलें पुरो तें धर न्हय तुवें कन्न दवरलें तें पयशिल्या गांवांत आसलें तें ह्या वेळार धाडचें न्हय ताका आमचो पूत आमच्या दोळ्या मुखार आसूं दी. त्या दळा बापायन म्हणचें ह्या आवयक ताच्या स्त्रियेक तो धाकट्या तोबीताच्या आवयक तोबीत ताची आवय रडटा तिका बसोवन दिवन व्हडलो तोबीत म्हणटा चिंता करिनाका आमचो पूत बऱ्या भलायकेंत भायर सरतलो आनी बऱ्या भलायकेंत आमचेशी फाटीं येतलो तो तुजेशी सुरक्षीत फाटीं येतलो तो दीस तो तुज्या दोळ्यांनी पळयतली कित्याक तो कुरडो जावन आसलो. देखून म्हज्या भयणी चिंता करिनाका आनी भियेनाका कित्याक एक बरो देवदूत ताचे समय वेतलो ताचे पयर सुफळ जातलें आनी तो सुरक्षीत पाटी येतलो. म्हज्या भावन आनी भयण्यानो हें जावं दी मागणें आमच्या एकल्याचें आमच्या वाहनां आशिर्वाद घालूंक तुमी हाडल्यात कातोलीक सभेच्या मुखेलपणाक हें आशिर्वचनाचें कार्य जाता जाल्यार राखचें आमकां देवान. पयनाकय सोम्यान ताच्या काळाची वाहनां वापरिल्लीं उदकाचेर चलोवंक शकतलो तो जाल्यार दोन पेद्रूची तांणी वापरली चलोवंक कस आसतना गाडांव ताणें वापरलें इजिप्ताक वता आसतना जुसेने गाडांव वापरलें. त्या काळाची वाहनां सोम्याच्या काळाची वाहनां सोम्यान वापरली. आमच्या काळाची वाहनां आमी वापरता. आमच्या कुटुंबाक देवाच्या घराक येवंक आमच्या कुटुंबा खातीर वावर करूंक आमच्या भुरग्यां बळांनी शिकपा खातीर ती वापरूंक बऱ्याक वचोंक पावोंक वेळार पावोंक ही वाहनां आमकां कुमोक करता. देवान राखसय एक फावटी आमी मार्गाक देंवल्या उपरांत आमी मात्र न्ही वाहनांनी वचचें, आमी आमच्या जागृतकायेन वेता जावंक पुरो. जाल्यार आनी एकलो आयिल्लो ताचें मत खंय आसा की तरी फावटी कदी बेजाराय आसूंक पुरो, दूख आसूंक पुरो, भिरांत आसूंक पुरो, पिडा आसूंक पुरो, हेर खंयचेय भोगणां ताका आसूंक पुरो, थोडे फुडें देंवचाराची सकत आसूंक पुरो. हे सर्व तांव राखसय ताणें पवित्र एवकरेसान आशिल्ल्या सोम्यान मात तोवडा आसा आमी दवरया. ल्हानशी एक संवय करया केदाळे म्हजे संगता म्हजो देवदूत आसा, म्हाका तो राखो दी म्हूण मागया. आमच्या वाहनांनी पयर करचें पयलें एक बापाची नवी काडची संवय करया, एक आमच्या बाबा नामान मरे म्हणचे संवय करया. सबारांक एक संवय आसा आमकां बरेचें गीत गावचें, आमचें पयर सुफळ करे, आमी पयनारी सावन आसा आमकां आशिर्वाद दी राखो म्हणचें एक संवय आसा. थोड्यांक लाडसो तेर्स म्हणची संवय आसा, थोड्यांक तांचे सिरियनी आसा तातूंत कातरां घालची संवय आसा. बरी संवय दवरया. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, आमचो जीव मोलादीक, सोम्याच्या रक्तान मोला घेतिल्लो जीव. मनशाच्या रक्त मासा वरवीं जल्मल्लो जाल्यार सोम्याच्या रक्तान मोला घेतिल्लो हो आमोलीक जीव वाटेचेर पडून मरचो नाका. ना तयार मरणाक देवान आमकां निर्मोचें नाका. बगारे ताच्या वेगेंत ताच्या सुशेगात रावन सक्रामेंत कान घेवन सुबीतरण मरोंक देवान आमकां एकल्याक फाव करूंक अवघडांतलें अनवरांतलें राखून व्हरूंक बऱ्या परान आमचें पयर देवान सुभाग्य करूंक. अशें तोबीताच्या ग्रंथांत व्हडलो तोबीत म्हणटा, एक देवदूत तुका राखून व्हरता तशेंच देवदूत तुका राखून व्हरूं दी. गेले त्या हप्त्याचें एक ल्हानशें गणीत भायल्या गांवांत जाल्लें, तें एक एक्सिडंट जालें. तरणे एक चली वाहन चलयतलें व्हडलें ठाक येवन ताका मारलें. हे भायर येवंक ताच्यान काडूंक ताका जावंक ना, जीव आशिल्लें तें. ताणें म्हणलें इतलेंच, व्हडल्यान देवाक खर्सिया, व्हडल्या तणान देवाक खर्सिया. आनी आपापीच तांकां जाय चल्ली हातेरां लाबली ती कातर न्ही ताची गाडी ताका भायर काडलें. आनी ताच्या मदेगांत कोण एकलो एक हातांत एक ल्हानशें पोतें काडून घेवन आयलो, त्या चलये लागीं उलयलो आनी नपयस जालो. कोणें फोटो काडल्यार तो फोटोक लाभोवंक ना. आनी आखरीक म्हणा लागले तो जावंक पावलो देवदूत. त्या चलयेन म्हळें, देवाक खर्सिया, इतल्या कश्टांनी आसली ती, हात पांय तिचे मोडिल्ले, आस्पत्रेक व्हेल्या उपरांत 4 वरां ऑपरेशन करणे तिका वाचयल्लें. ह्या चलयेन म्हणलीं उतरां इतलींच, देवाक खर्सिया. तिगेन आसलें सगळ्यांनी देवाक खर्सिलें. आपापीच देवान ताच्या दुदाक धाडून राखून व्हेलें. तशेंच म्हज्या भावन आनी भयण्यान आमकां बेर राखतना पयर करता आसतना देवाक खर्सिया. देव आमकां राखून बरो राय म्हूण दाखोवन दिशे तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान भरून आनी सादेपणान जियेवन सर जाती कातीच्या लोकांक एकवटान आनी मोगान सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. विविध पिडेन आनी कश्टांत सांपडलेल्यांक तुज्या दैवीक शक्तेन भर आनी तुज्या कृपेन तांचे कश्ट हाळू जायशे आनी तुजी खुशी तांणी जाणा जायशे कर म्हूण मागता. आज आमी वंजेलिस्त सान लुकाचे फेस्त संभ्रमतना आमच्या फिरगजीच्या सर सांद्यांनी तुज्या राजाचे योग्य संदेश जावन सेवेक अहिंसेक आनी निस्वार्थी मोगाक आद्यता दिवन जियोंक तांचो आदार दी म्हूण मागता. विविध मिसां गांवांनी जेजुरायाची बरी खबर परगाटून तांचे राज विस्तारिशे करूंक वावुरच्या सर मिशिनारींचो वावर सुपल कर. संगतच आपणाच्या भावार्थाक लागून दगदनी बगोवन आसच्यांक तांच्या अनवर सर पयणाऱ्यांक तुज्या दैवीक शक्तेन आनी मजातेन सांबाळ. मागया विशेष मापान वाहन सभा विशेष मापान मागया हे वाहनाय सुम्याने राखून व्हरूंक पयर करतल्यांक आशिर्वाद दिव. हे मोव मोगाळ बापा सरीच्या तुज्या दुधाक धाड आनी आमचें रक्षण कर. तुज्या मोव पवित्र पुताच्या रक्ताने आमकां तूं राखून व्हर. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. कनवळ्या बापा घर सरून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोदून तांकां तुज्या कोपान परतून हाडून तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी तुका आतां भेटयता. पातक करून तुजें घर सरून वेतल्या तेन्ना वेगेन तुज्या वेंगेन परतून येवं आनी असो तुज्या काळसाक उतरा वरतो संतोश दिवं. मागीर तुकाच्या विनवणेन तुजी कृपा आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचें नांव. सर्वेस्पर तुमचें सोवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. ईश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वपवित्र आनी शास्त्राच्या देवा सर्व काळ आनी सर्वतय तुका आमी दिनवासू फावो. हो कायदो नीती सोने आमच्या फायद्याचो. आपल्या सासणी कवळ्या तुजो हिंड तो केदीक सांडिनाय. भाग्यवंत दद्दता मरिफात निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा सोंवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें नेमक केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे कवळी तांकां केल्याय. देखून आतां देव तुका बराबर सगळ्यांच्या सोदळबरा संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायन करता. Grazie. फक्त सोठामी प्रगटुया. सपोतबेदार बापा सवंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना ससनारे आणि आम्ही आमचे सुखला शांती आणि आमकां वायटांतल्यान वार सरेस्वरासूर वायटांतल्यान वार दय करुणयाची दास बसका आमकां दी. सगळींचे बागरेमच्या सुरमंदराज सुक्रिस्तचेने पुरुषान त्रेकतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपात काडली सुटय सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल. तुज्या कुशो प्रमाणे तिका शांती दी एकत्वान सांबाळ. तुजी येतार सोड चलयताय सासनाच्या सासनाकय. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती पाठोवया. करतले संवसारी पयनार आमकां विशेष मापां राखून व्हरची. पयणाऱ्याक आमकां सदांच ती राखूं दी. आमकां सर्गीच्या रासाक पावूं दी. ताचे शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सावन आसा सुभागी. अमर जिविताचे वखद ह्याच कानापिवना मरेफात जीवन जेजू साक्ष दिवचे पवित्र आत्म्यान भरिल्ले जावं दी आमच्या क्रिस्तीक आशा हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या मरेफात. सर्वेश भो तुमचे सगळे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं दी. सर उतरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुंकन दैवी वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. पवित्र बाळपणा जावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोत म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आज आयुधा पुजे आमच्या परिसरांत आयुधां आमी पुजा करिना पूण ती वापरता आमच्या वावराक, आमकां ती गरज आसा. आनी ह्या आयुधां आतेरा मुखांत आमचो दिसपडतो ग्रास जोडटा. देखून प्रत्येक तरान आमच्या वावराक खातीर आमकां गरज आसची बोड भलायकी घटाय जेजू बाळोक आमकां एकल्याक फावो करून दी. आमची वाहनां आज हांगासर हाडल्यात, वाहनां अवघडा येन्यान तेणे आमी आयकता मनीस अवघडाक बली जाता, मरता, गायता. एक ताच्या सुखी वरवीं ह्या हेरांच्या सुखी वरवीं आमच्या आमी हरी एकलो पयन करता. एकच हेरांच्या वाहनाचेर ह्या आमच्या आमच्या वाहनाचेर, ह्या वाहनाचेर आमी पयन करता आसतना आज आनी प्रत्येक तरान हरी एका दिसा जेजू बाळकान आमकां राखचें सांबाळचे खातीर आमी मागया, आमचें प्रार्थन भेटोवया. एका कॅन्सर भावाक पिडेस्ता खातीर आनी एका भयणी खातीर आमी मागया. आनी आनी आमी आमच्या आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबीक गरजां खातीर मौनपणी मागया. प्रार्थुया. हे बागेवन जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजापितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कोरलेलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सत्तान दयेनाय आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे सुकलेले आमशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारण्यात पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारण्यात पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारण्यात पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जेजूच्या भुरगेपणाची 12 वर्सांनी आड 12 नमान मुरयो आमी भेटोवया. नमान मुरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मुरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिया कृपेन भरिल्ले येसू तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले येसू तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले येसू तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले येसू तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले येसू तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले येसू तुझे सांगता। सर वाहना खातीर आमी मागया तशेंच वाहनाच्या चालक आनी मालका खातीर मागया। हे मागण्या विधी सलोन व्हरूंक हांगासर आमचे येजाक बाप आसात तांणी सलोन व्हरतले। ह्या सोबीत कार्याक तुमकां मोगस आनी गणाचो हार्दिक स्वागत मागता। कृपेची आशिर्वादा देवान दिल्लें देणें ह्या संवसारांत एका सख्या आनी एका सख्याक वेळार वचूंक देवाच्या निर्मोन्यान संतोसान गळसूंक जाय जाल्ली कृपा मागया। हे देवा मोगाळा तारुका सृश्टी आनी मनशाक रचणारा तुजे सृश्टीक आशिरा संवसार तुवें रचलोय सुदारलो केलोय रावे सारकें देखून मनशाक ट्राय केलोय होगलीक तुका सदां फावो ये रचणारा हे देवा मोगाळा तारुका सृश्टी आनी मनशाक रचणारा तुजे सृश्टीक आशिरा। सर्वेश भो तुमचे सोबे आसूं। सांसू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। सिमांव पेत्रून म्हळें हांव मासळी पागोवंक वेता। तांणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता हांव। अशें भायर सरून ते दोनीर सरले पूण त्या राती ताका कांयच मेळ्ळें ना। दिसूच वाडोवन येतना जेजू तडीर उबो आशिल्लो। शिसांक मात तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना। इश्टानो कांय तरी मासळी पडल्या तांचे लागीं तो विचारूंक लागलो। कांयच ना ताणें जबाब दिली। तुमचें जाळ दोनीच्या उजव्या बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली म्हणून ताणें म्हणटच ताणें जाळ उडयलें। तोळ मासळी इतली पडली तांच्यान जाळ ओडूंकूच जालें ना। तितल्यार जेजूच्या मोगाचे शिसान पेद्रो लागीं म्हळें सोमीच तो तो सोमी म्हणून सिमा पेद्रोक आयकत आसचे मासळी पागतना काडून दवरलें वस्तुरो पेंकटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली पूण हेर शिसे मासळ्यांनी भरिल्लें जाळ उडीत दोनीचेर पाटी आयलें। देवाचें उतर हें मालकाकय ताच्या कुटुंबाकय सांबाळचो आदार दिवचें ताचें वाहन जावन आसा। चालकांकी ताचें कुटुंब चलोवचें सबारांक तेंचें वाहन जावन आसा। त्या देखून सर्गीच्या बापा लागीं ह्या चालकांक तशेंच मालकांक देवान आशिर्वाद दिवच्याकय दयेन आमकां देण्यांनी नेटयला उलो दिला तर आमी आमच्यो गरज्यो ताचे समोर दवरुया। तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक। विज्ञान आनी तंत्रज्ञाना संगी सर्गीचे राज ह्या संवसारांत स्थापन करूंक देवा लागीं मागया। वाहन आनी संपर्क साधना मुखांत बरो संबंद संवाद आनी इश्टागात बांदून हाडूंक देवा लागीं मागया। ह्या नव्या वाहनाचेर तांच्या मालकांची आनी तांचेर सवारी करतल्यांची पयण शाबीत जावंक देवा लागीं मागया। सोम्यान शिकयल्ले मागणे सांगाता आमी म्हणया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तरेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायट येतलें आमकां. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमित संगता असल्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर जेजू. बरे देवाची मेळ कृपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. दर्या सुखा पाव माका, मादुसर